योका तुमकां गोवा रिपब्लीक लायव्ह 24 तास श्रीकृष्ण हळदणकर. आमी आसा आझाद मैदानाचेर आनी हांगासर आझाद मैदानाचेर जो गोंयचो एक्टिविस्ट आहा नामवंत राजदीप नायक हेणें एक हंगर स्ट्रायक केल्लो आहा 1 दिसाचो आनी ताका सपोर्ट दिवपाक काँग्रेसचे अध्यक्ष गिरीश चोडणकर हांगासर येयल्ले. तेंचे बाकीचे पदाधिकारी आमदार तशेंच इतर कार्यकर्ते तेंचे मोठ्या संख्येन येयल्ले आसा आनी एक संदी घेता हांगासर ल्हानशी बायट घेवपाक. गिरीश बाब, आयचे आंदोलन कशें पळयता, देशव्यापी आनी गोंयचे? राजदीप नायक आनीक एंथनी सिल्वा हांणी गोंयच्या लोकांक उलो मारून आयज एक दिसाचो उपोशनां सुरू केली, खास करून सोनम वांगचूक जो गेले 20 दीस उपोशनां करता आनी मोदी सरकाराक ताचें कांयच पडलेलें ना आनी तो पुलिसां यूज करून तेजें आंदोलन तेजें उपोशनां बंद करपाचे प्रयत्न करता, प्रश्न सुटावे करून न्ही. आनी त्या हेजेर आपले जीव धोक्यान घालप न्ही आनी जीव वगडावप न्ही, त्या खातीर एंथनीन आनीक राजदीपान आयज 1 दिसाची उपोशनां केला त्याचो जीव वाचोवपाक. त्या खातीर आमी ताका सपोर्ट करपाक मेळिल्ले आसात. आमी पळयलें कशें राहुल गांधीन देशव्यापी आंदोलन सुरू केल्लें आशिल्लें पेपर लिकाचेर. 152 पेपर लीक जातात आनी एकल्याकूय धरलो वचना. 1 आनी 2 पेपर लीक जाल्ले आनी कोण मेळना आमी समजपाक शिकताले. गेले 10 वर्सांक 150 पेपर लीक जातात आनी भुरग्यांचें भविश्य ते वाट लायतात आनी त्या खातीर जवळ जवळ 25 भुरगे आत्महत्या करतात. जवळ जवळ 9 कोटी भुरग्यांक इफेक्ट जाता ह्या एग्जामी पेपर लीक आनी कॅन्सल जाल्ले कारणान. आनी त्या खातीर म्हाका दिसता एक वेगळें क्रांती देशांत घडपाक सुरू जाल्ली आसा. दिल्ली कितें चल्लां तें खबर आसा. राहुल गांधी बी देशभर भोंवतात, देशांतल्या युवक स्टुडंट्सां कडेन युवकां कडेन तो उलयत आसा आनी एक वेगळें आंदोलन देशांक तेंगी पेट्टा आनी हेका सगळो मोदी जबाबदार. कारण ना मोदीन हेजी 25 भुरगे आत्महत्या जाली आनी 152 पेपर लीक जाले, हेजी ना मोदी जबाबदारी घेता, ना अमित शाह जबाबदारी घेता, ना एड्युकेशन मिनिस्टर जो HRD मिनिस्टर आसा आमचो धर्मेंद्र प्रधान तो घेता. सो हातूंतल्यान कळटा की हो सरकार बेड्डो आनी गुंगो जाल्लो आसा आनी हेका लोकांचें पडलेलें ना. हे दादागिरी करतात आनी आपूण जात तें करतले, तुमी कितेंय करपाक शकना अशी तरेची एक भावना लोकां भितर जाल्ली आसा ह्या सरकारा विरुद्ध. आनी ह्या सरकारा विरुद्ध बंड सद्याक देशांत सुरू जाल्लें आसा. ह्या जशें मी सांगता की गोंया सरकाराची एक्सपायरी डेट काबार जाल्ली आसा आनी 5 म्हयने उरल्यात. तशीच देशाच्या केंद्र सरकारच्या मोदी सरकाराचोय बीन दीस लागीं पावल्ले आसात. लोकांक तेजें खरें रूप सद्याक कळिल्लें आसा. गिरीश बाबा, आनी एक तुका गोंयच्या बद्दल विचारता. आतां गोंयची इलेक्शन, असेंब्ली इलेक्शन जवळ जवळ एक 5-6 म्हयने आहा. तुमची तयारी तर चल्ल्या, तरी आसतना तुमच्या विरुद्ध काही काँग्रेसचेच ज्येष्ठ कार्यकर्ते तुमच्या विरुद्ध बंड करता. कशें पळयतले आनी कशें क्षमतले आनी कशें फुडें वयतले तुमी? सद्याक बंड कोणेंच केल्लो ना काँग्रेसीन. जेणी कोणें सुरवात केल्ली तांकां पार्टीन एक्शन घेतलेली आसा आनी बाकी सगळे आमी एक जावन काम करतात. आमी एक जावन फायट करतले. आमी लोकांकूय अपील मारलेली आसा, आमी बाकीच्या पक्षाकूय बी अपील मारलेली आसा. सद्याक गोंयच्या लोकांचो जो राग आसा तो सामको तेंचे वयल्यान पार जाल्लो आसा आनीक ह्या सरकाराक दीस लागीं पावल्ले आसात. लोक तांकां अशें करून भायर मारतलो की कदाचित सगळे आमदार आनी मंत्री आसात, सगळे आनी आमदार आनी मंत्री मुख्यमंत्री धरून ह्या इलेक्शनाक हरतले अशी एक जाणीव मेळपाक लागल्या. गिरीश बाबा, आनीक तुका ज्वलंत एक गोंयचो प्रश्न जो सगळ्यात गोंयभर विचारलो वयता तो म्हटल्यार ह्या वर्सा तरी तुमी जागे जातले काय म्हणजेच तुमी एकत्र विरोधी पक्ष आहा ते एकत्र जातले, कित्याक लाट हा भाजपा विरुद्ध, पण तुमचो जे चारकडे तुमचे हें आसा तेन्ना ते दोगांचें भांडण तिसऱ्याचो लाभ एकत्रीत हाडपाची आमी इनिशिएटीव गेल्ली आसा. आमी गोवा फॉरवर्डा कडेन उलयल्ले आसा, आम आदमी कडेन उलयल्ले आसात, RGPची लिडरां कडेन उलयल्ले आसात आनी जे बाकीचे सगळे एक्टिविस्ट आसात तेंचे कडेन तांकांय आमी उलो मारलेलो आसा. गोंयची जनतेकूय आमी उलो मारलेलो आसा. आमी सगळ्यांक एक करून ह्या पावटी ह्या सरकारान जे 15 वर्सां आनी गोंयच्या लोकांचेर अन्याय केला
तांकां घर धाडपाची तयारी सुरू जाल्ली आसा. गिरीश, एक अध्यक्ष म्हणून तुमकां विचारता, सदांच काँग्रेस पार्टी तर्फे लिमाणे काही 15 दीस 1 म्हयनो आसतना तुम्ही तिकेटी वांटप करता. लोकांचें म्हणणें आसा आनी कार्यकर्त्यांचें तुमचें म्हणणें आहा की ह्या फावटी आमी अशी करून तिकेटी वांटतले ज्या हितून प्रत्येक कॅन्डिडेटाक 2 ते 3 फावटी हाऊस टू हाऊस विजीट कंप्लीट करपाचो टायम मेळटलो. कशें 27 इलेक्शन तुमी कशें पळयता, कितले सीट येतले आनी कशें हें करता? आमकां खात्री आसा एक कदाचित 25, 26, 27 जावपाक शकता. कदाचित बीजेपीचो एकूय आमदार इलेक्ट जावन येनासतना उरपाक शकता. इतलो अंडरकरंट सरकारा विरुद्ध आनी बीजेपी विरुद्ध लोकांचो आक्रोश आसा. लोकांक कितें ह्या वेळार तूं कितें संदेश दिवंक करता? आमी एकत्रीत रावपाक जाय. 15 वर्सां खंयच्याय एक पार्टीक दिवप म्हणजे ती पार्टी माजता, ती दादागिरी करता, ती अत्याचार करता. आयज गोंय विकपाक काडलेलें आसा. तेन्ना ह्या फावटी ही पार्टी वेगळे वेगळे पक्ष उबी करून मतां फोडपाची तयारी ते करतात. तेन्ना आमी कसल्याच एका बळी पडनासतना एकमतान आमी विचार करुया गोंयचो फ्युचराचो आनी गोंय सांबाळून दवरपाचो. गिरीश बाब, एक कारापूर सर्वंट जे थंय लोदा प्रोजेक्ट येता तेज्या विरुद्ध 100 दिसा वयर गेले, दिल्ली लोक गेले, बाकी कडेन आतां पासून आंदोलन चालू आसा. काँग्रेस पक्ष तितलो जबाबदारेन थंय लक्ष दिना अशें थंयसरले जे आमी थंय ऑलरेडी विजीट केल्ले आसा. हांवें विजीट केल्या, आमचे लिडर ऑफ ऑपोजिशन आमच्या आमदारांनी विजीट केल्ले आसा. बाकीचे आमदार जे उरले ते डेफिनेटली त्या प्रोजेक्टाक विरोध करपाक तेंच्या लोकांक सपोर्ट करतले. सगळे बहुजन समाजाचे लोक आसा आनी आमी तें तीव्र करपाक आमी ऑलरेडी एक रोडमॅप आमी तयार करतात. लिडर ऑफ ऑपोजिशन युरी आलेमा तेणें सांगलें आमी 70 जाले एका वरान हो प्रोजेक्ट हे करतले म्हणून. तेजेर भाश्य कितें? आमी पयल्याच कॅबिनेटाक डिसिजन घेतल्या की 39A आनी बाकीची जी सेक्शनां आसात जी लोकांचे विरुद्ध आसात, जी गोंयचे विरुद्ध आसात, गोंयची जमीन विकपाचे प्रयत्न करतात, ती सगळी सेक्शनां फर्स्ट कॅबिनेटीक डिसायड जातली. या देव बरें करूं म्हणटा.